अजय आता तुमची महासभा झाली आणि तरी तुमचे प्रोटेस्ट कंटिन्यूज आहा त्याच्या बाबतीत जे आम्ही सांगलेले इतले दीस सांगताले की जे आता आहा ते आमचे महायुद्ध फुडें वचपाचें आसा आनी सेकेंड फेजीन आमी आतां पावल्ले आसा आयच्यान ही आंदोलन आहा ते मातशें एग्रेसीव जातलें वेगळे तरेन जातलें आनी आमी अनावन्स केलेलें आसा की मिटिंगेन जी आमची महासभा जाली दोन रेजोल्युशनां आमी पास केला की हो युनिटी मॉल आनी प्रशासन स्तंभ आमी विरोध करता म्हणजे जाग्यार आमकां हांगासर कितें वॉटर ट्रिटमेंट फेसिलिटी नाजाल्यार बायोडायवर्सिटी पार्क हे करचें आनी आमी हेवूय सांगलां की बाकीच्या गांवांनी असले जर रिस्टर 2 प्रोजेक्ट्स येता तेन्ना आमी चिंबोलकारांक फूल सपोर्ट दितले आनी एज अ गोंयकार म्हणून युनिटी ऑफ गोवन्स म्हणून आमी फायट हे बीजेपी सरकाराच्या अगेन्स्ट झगडटले आनी हेवूय सांगलां आमी फुडलो एक्शन प्लॅन आमचो असो आसा की आमी आतां हंगर स्ट्रायक हांगसर चालूच दवरतले जे पर्यंत हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप जायना कित्याक कोर्टान बॅटल चालूच आसा आनी केन्ना सोंपतलें आमकां खबर ना गव्हर्मेंटाचेर प्रेशर घालून लोकांचो प्रेशर एक लोक पद्दतीन एक डेमोक्रेटीक वेन आमी हे चळवळ फुडें व्हरता सो ताकाच लागून आमी ठरयलां की हंगर स्ट्रायक आमी हे स्क्रॅप जावसर करतले आनी हंगर स्ट्रायक वच्ची हंगर स्ट्रायक फक्त आमच्याच भितर नासची ना तो मल्टिपल डिपार्टमेंट्सान आमी वयतले जशें की डिपार्टमेंट टुरिजम डिपार्टमेंट मागीर आमची मागीर व्हिडिओ एक पंचायत एलए ऑफिस आनी आमची ती एनवायरमेंट ते वेटलँड ऑथॉरिटी लागतात ते आमी तेजेर हांगा थंयसर पासून हांगा स्ट्रायक करतले मोर्चा करतले आनी हांगा आमचें चालू दवरतले सो अशें आमी चिंतलां बट एक्झॅक्ट डेट आमी तुमकां आयज आमची मिटींग आसा तेन्ना जातकीर नाजाल्यार फाल्यां सांजचे परत आमी सांगतले शेड्यूल कित्याक आमकां आतांच कळ्ळें येयला की फाल्यां करमयेचो डिसिप्लीन प्रोटेस्ट आसा सो सगळीं ऑफिसां त्याच झोनार चडशीं गव्हर्मेंटाची आसा तो क्लॅश जावपाक जायना म्हणून आमी फाल्यांचो दीस तरी सोडटले सो डेट तुमकां फाल्यां आमी आवट करतले कित्याक ते पयलींच सांगलें जाल्यार ते ऑफिसर्स मागीर नासता मिन्स ते ऑफिसांनी नासता आनी ऑफिसर जर ना जाल्यार आमचे कडेन भायर दवरपाक मेळना सो अशें आमी चिंतलां की हंगर स्ट्रायक आतां हांगसरूय चालू जातलो आनी तेंच्या डिपार्टमेंटान जातलो सो हांगा जशें गव्हर्मेंट म्हणटा की सरकार तुमच्या दारी नाल्यार प्रशासन तुमच्या दारी आतां आमी हंगर स्ट्रायक सरकाराच्या दारान करपाचें आसा जे एमएलएच्या ऑफिसान करपाचें आसा तर आमी टुरिजम डिपार्टमेंटान करपाचें आनी वेगवेगळे डिपार्टमेंटान लागतात जे सगळे आसा पळय इनवॉल्व आसा पळय तांकां आमी दारेर धरतले आनी त्याच खातीर आमी मिटींग जावन आमी हांगसर थोडे लोक आहात भुरगे सकाळीच्यान आसले 4 ते काम स्टेज ते करून सावंड हे सगळे खुर्च्यो करून थोडे मागीर थोडे जाम जाल्ले सो तांकां आमी वच सांगले आमी कंटिन्यू केला आनी आमचे वांगडा आमचे थोडे एस टी लिडर्स उरले आसा सो त्याच खातीर हो ही चळवळ फुडें वयतली आनी तीव्र जातली प्रखर जातली आनी आयज चिंबोलकारांनी दाखयल्लें आनी गोंयकारांनी दाखयलां की हे फक्त आतां युनिटी ऑफ विलेजीस उलोवना युनिटी ऑफ गोवन सुटले जशें की आमी काल सांगलां की किट आयज ती किट केली आहा आनी ती क्रांती आनी रेवल्युशन परत जायची आसा सो आतां फाल्यां कोरमयकारांक तुमी खाबर करपाक वयतले डेफिनेटली वयतले मात तेंचे खातीर टायम सकाळी काय सांजचे ते आमकां करून म्हाका चड सकाळी कितें आसत 11 बी तेंचो आसता कित्याक मागीर नंतर तातूंत मेळना टिकेटी सो आमी वयतलेच आमचे जे थोडे मेंबर्स आहा ते वयतले तर आमकां जर हांगा जर कोण चड भुरगे आहा तर आमी थंयसर थोडे शेअर करतले वयतले डेफिनेटली वयतले आनी हे आमी युद्ध आहा ते महायुद्ध आहा ते तर अजय आतां तूं रिसंटली मॅरीड जालो तो आनी तूं लग्न जावच्या पयलीं तुजें मिसीस आहा मिसीचें नांव कितें आहा ओके तर ते कडेन आमी विचारया कित्याक तें पयलें तुज्या बरोबर तूं हें लग्न जावच्या पयलीं तेंय व्हले प्रोटेस्टांनी भाग घेतले सो तुका आतां तूं हें जॉयन जाला हे प्रोटेस्टाक तुका कितें म्हणपाचें सगळ्यांक येवकार सांगपाचें म्हणल्यार आयज कितें जालां हो सरकार जो बीजेपीचो आसा तो आख्खें गोंय काबार करपाक लागला गोंय काबार करपाक तांकां मात्तूय दुख्ख म्हणटा तें दिसना तें दुख्ख दिसना जाल्यार तें कित्याक लागून दिसना आयज आमी जे बारीक एस टी समाजाचे लोक किंवा सगळे गोंयकार जो टॅक्स पे करता त्या टॅक्साचे पयशे आयज तांकां मेळटा आयते मेळटा तांकां कसले त्रास करपाक पडना आमचो बारीक समाजाचो लोक आसा तो आमच्या ह्या दोंगरांनी
दिवस आमकां उदक मेळटा तें उदक वापरून आयज खंय तरी भाजीपालो पीक काडून आमचें घर चलयता तेंचेर. सो ते कितें ह्या मातयेचो जो मोग आसा पळय तो फक्त ह्या बारीक लोकांकूच खबर आसा आनी कोण नीट गोंयकार आसा पळय सारको तांकांच खबर आसा. ह्या मातयेचो मोग ह्या सरकाराक खबर ना म्हणून हे आयज आमच्या गोंय भुंयेचेर अत्याचार करपाक लागल्या. आनी हो मोग तांकां केन्ना येवचोय ना कारण तेंच्यांनी केन्ना त्रास म्हणटा ते केल्ले ना. तांकां सगळें आयतें मेळ्ळा त्या खातीर तांकां तें कांय पडोन गेल्लें ना. आयज तुमी पळयत जाल्यार सगळें गोंय मोठे मोठे दोंगर तेंच्यांनी काबार केल्या. आनी तशेंच आतां ते आमच्या चिंबलान पावल्या. आमच्या चिंबलाच्या तळ्यार लेक आसा ते काबार करपाक सोदता. तुमी आयज पळयलां आसतलें आयज सकाळींच आमची महासभा जाल्ली तितून पळोवन आमकां खूब बरें दिसता. आख्खे गोंयचे लोक आयज हांगासर युनायट जाल्ले आनी आतां सगळे चिंबलकार आयज भायर सरलेले आसा. तर आतां सरकाराक खंय तरी धडो आमी शिकयतलेच. जेन्ना सगळे गोंयकार एकठांय जाता आनी गोंयकार जेन्ना इमूट करता तेन्ना सरकाराक खंय तरी धडो हो शिकोवन दाखयताच. तर आमी पळयलेलें अजयाक हो झगडटा पळयलो आनी आतां आमकां दिसता अजयाक एक साथी मेवला. तर कितले पासून तेजे हात बरगट जातले जेन्ना तुमी तेज्या बरोबर हाताक हात घालून लढाई फुडें व्हरतले. पण तशें आसा जेन्ना सगळ्यांची युनिटी जाता तेन्ना खंय तरी हो प्रोटेस्ट सक्सेसफूल जाताच आनी हो जातलोच. हें आमी हेज्या पयलीं कोडार सारकेल्या गांवांत करून दाखयल्लें आसा. जेन्ना सगळे लोक युनायट जाले तेन्ना रोखडोच तेंचो तो प्रोजेक्ट IITचो येतालो तो स्क्रॅप जालो. सो हांगाय बीन आयज सगळे लोक युनायट जाल्ले आसा आनी हो युनिटी मॉलाचो प्रोजेक्ट आमी स्क्रॅप करतले. निकिता, तुवें काल जायते जाणांक उलो मारलो आनी आयज लोक जायते खूब लोक भायर सरले आनी बरी सक्सेसफूल जाली. तर तुका कितें म्हणटा? पोलीस वाटेन तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. सगळीं जाणां उलो मारतान येयली. चिंबलाचोय लोक भायर सरलो तसो भायलोय लोक येयलो. अपेक्षा आसली ताजे पेक्षा चड लोक येयलो. बरें दिसलें खरें. हांव इतके दीस हांसोंक नासलें. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. जिवाक बरें दिसलें कित्याक इतके दीस जी चळवळ चलताली न्ही ती कोण अशें दिसतालें की गव्हर्मेंटाक पडलेलें ना लोकांक पडलेलें ना. तुमचे आयज जे संख्या पळोवन जे जिवाक बरें दिसलें न्ही ते इतके दिसान आमच्या तकलेर जो भार आसलो तो देंवलो कसो. आतां गव्हर्मेंटाकूय हे जे कोर्टान कितें आसा तें दिवचें. कोर्टान आमच्या सगळें आमच्या वाटेन जावचें. 8 तारीख आमकां कोर्ट आसा. ते सगळे जे लोकांची मॅच्युरिटी आसा ती कोर्टानूय दिश्टी पडो जजाक अशें हांव मागता जजा कडेनूय. आनी जे लोक म्हाजो उलो करतान येयले न्ही तांकां खऱ्यांनी देव बरें करूं. दुसरी गजाल हांव तुमकां सांगूंक सोदतां कांय कारणांक लागून थोडे लोक उलोवंक पावले ना तेंच्या खातीरूय हांव मातशें क्षमा मागता की तुमकां उलोवंक मेळना म्हणून. कित्याक हो ताचो कडकड आसलो. आमी कांय सुविधा नासली थंयसर टेंट बांदपाक सारकी आनी इतको लोक येयलो तो त्या वतान रावन पळय तुमी त्रास काडले न्हू आमच्या गोंयच्या खातीर ते आमकां खूब बरें दिसलें. कित्याक जे त्रास काडला तुमी वतान ते आमच्या खातीर तो पूरक संपूर्ण गोंय बरो लोकांक आसा. आनी तुमी आतां पळयता आसतले की दोंगर कापले म्हणटकीर कितें जाता. आतां तुमी तालिगांव जी शेतां आसली ती कापून जे कितें जालां आनी आतां तेजो परिणाम कितें जाता तो तुमकां थोडक्यात हांव गोश्ट सांगता. गरमेच्या टायमार तुमी पळयता आसत थंय टँकरान उदक मारता पणजे मार्केटान. कशें ते वताच्या टायमार उदक मारून मारून ते थंड करता. तो काळ हांगा येवची न्हू म्हणून लोकां कडेन मागता. आनी हांव ते गव्हर्मेंट जो सरकार बसलेलो आसा कोर्टान त्या कडेन हांव अपेक्षा करता मातशी लोकां खातीर आनी रिक्वेस्ट म्हणटा ती वर्ड लायता की तुका हांव रिक्वेस्ट करता की हे जे सगळे ते स्क्रॅपान घालचे. कित्याक हांगाय तर तशीच परिस्थिती हे हायवे तर एक लागीता डबल ना तर ट्रिपल ना 4 रोड जाल्ले आसा आतां हांगासर. कितको कडकडीत वताचो कोड येतलो हांगा. कित्याक हो जो दोंगरय आसा तो तळपां आसा सगळी. हांगा खंयच माती ना तळपां आसा. आतां झाडां आसा म्हणून आमकां मातशी थंड दिसता. तर हे सगळे गेले जाल्यार दोंगर कसलो वताचो अकांत येतलो हांगासर. हे तुमी गव्हर्मेंट पळयतले मागीर प्रकृती म्हणटा पळय तीच आमचे कडेन मागीर उलयतली आनी आमचे कडेन सहन करपाक जावपाचें ना. थँक्यू आनी देव बरें करूं तुमी उलो मारतान येयली म्हणून. तुषार, ही आतां तुमची महासभा जाली आनी सरकाराक संदेश पावला कसो दिसता? सरकाराक संदेश म्हणटा तो बरो पावला. कित्याक खूब तरेचे NGO येयल्ले MLA येयल्ले
तशेंच आमचे प्रोटेस्ट करपी बाकीचे क्रांतिकारी येयल्ले. सो खूब व्हडलो संदेश पावलो आसतलो, कित्याक मिडियान फूल आख्खी जी कवरेज आसा ती कवर केल्ली आसा. सो हो संदेश वयतलो MLA पर्यंत वयतलो, चीफ मिनिस्टर पर्यंत वयतलो, तर रोहन गांवटे पर्यंत वयतलो, आनी स्पेशली संदेश म्हाका थिंगा सकयल गावल्लो. हॉर मारून गेला तो, पूण ताका लज म्हणटा ती काय उरलेली ना. कित्याक आयज आमचो गांवा खातीर ताका निवडून हाडलेलो, पूण आयज वय ना वय गांवूच तो विकपाक फुडें सरलेलो आसा. सो म्हाका अजून तुका कडेन टायम आसा, अजून टायम आसा. गांव वांगडा राव आनी हो स्क्रॅप कर. कित्याक फाल्यां गांवांत तुका रावपाक जाय, गांवकारांक तुका तोंड दाखोवपाक जाय. कितें म्हणून दाखयतलो तूं? आनी मागता हे आमचो MLA फाल्यां तुकाय गांवांत येवपाक जाय, 4 चौगांक तोंड दाखोवपाक जाय. फाल्यां एक क्वेश्चन जर विचारी जाल्यार कितें सांगतलो तूं? तुका प्रेसान एका क्वेश्चन विचारलें युनिटी पाका बद्दल युनिटी मॉला बद्दल उलय म्हणून. तूं म्हणटा तें कोर्टाचें डिसिजन म्हणून, कोर्ट डिसायड करतलो तेन्ना जातलें. अरे ही तुका कितें म्हण तूं हें करता? मॅनिफेस्टो कितें आहलो? मॅनिफेस्टोन सांगलेलें की आपूण गांवा खातीर हें करतलो म्हणून, आमचे हेल्थ ना हेल्थ हाडटलो, मेडिकल ना जाल्यार सॉरी हेल्थ, स्कूल आनी आमचे जे प्लेग्रावंड आमचे चॅकपोस्ट ते हाडटले. ते प्रॉमीस केल्ले तुवें. युनिटी मॉलाचे प्रॉमीस करूंक नासले, गांव डिस्ट्रॉय करपाक प्रॉमीस करूंक नासले, पूण आयज तूं गांव डिस्ट्रॉय करपाक फुडें सरला. आनी फाल्यां तुका आमच्या गांवांनी येवचोच पडटलो. तेन्ना कितें म्हणून हे जे आमचे पिपल हे आमचे लोक जेन्ना क्वेश्चन विचारतले तेन्ना आन्सर कितें करतलो तूं? आनी ही व्हडली मेसेज पावल्ली आसा सगळ्या हेका पावल्ली आहा, MLAक पावल्ली आसा. रामकृष्ण, तुम्ही पार्टिसिपेट केले एका हे महायुद्ध म्हणटा पळय, महासभा जाली, तर तुमचें कितें आहा ओपिनियन कितें आहा? गेली 7 दीस आमचे सगळे एक्टिविस्ट आनी गांवांतले लोक हांगासर हंगर स्ट्रायका बशिल्ले आशिल्ले. आनी आज गोंयभरांतल्यान मोठ्या प्रमाणात सपोर्ट आयलो. आनी एक बरें दिसलें की आतां चिंबलकारांचें हें नासून आतां गोंयचें आंदोलन जालें. बेजिकली हो जो पठार आसा तो खरोच इकोलॉजिकली सेन्सिटीव आसा. हांगासर जी फळां झाडां फुलां त्या IT पार्का वेळार हांव त्यो कंप्लीट भोंवून काडलेलें ती सायडीच्यान. पूण सुदैवान एक फावट म्हाका ही सायडीच्यान भोंवपाक मेळ्ळो, चान्स मेळ्ळो. तर थंय जी झाडां आसा ह्या डोंगरार मोठ्या प्रमाणात नॅचरल फ्रुट्स आसात, म्हणजे तांडणां, चुन्नां, चारां, मागीर बोरां, अशें मोठी मोठी जंगली झाडां आसात, पक्षी आसात, बाकी बरे वेगवेगळे जीव थंय चलतले दिसतात. आनी हे ते व्हडलो जो एरिया डिस्टर्ब केलो जाल्यार फूल हो ह्या तिसवाडी तालुक्याचेर हेजो मोठ्या प्रमाणात परिणाम जाता. सो ताका लागून आमी हो प्रोजेक्ट 2 प्रोजेक्ट हांगा येवपाचे आसात, युनिटी मॉल आनी एडमिनिस्ट्रेटीव कॉम्प्लेक्स. हेका स्ट्रॉंगली विरोध करतले. आनी आयच्या लोकांच्या हेजे प्रतिसादा प्रमाणे हो डेफिनेटली हो आतां धांवणेचोच पडटलो, कारण सगळ्या लोकांनी हेका सपोर्ट केल्लो आसा. आनी हांव बेजिकली मोठे थँक्स म्हणटा की आमचे जो विशय आसा गांवचो तो मिडियान बऱ्या प्रकारे कवरेज केलो. आनी जगभरांतले काही आमचे फ्रेंड्स आसा ते आमकां फोन करपाक सांगपाक लागले की तुमी फुडें चला, आमी तुमचे बरोबर आसा म्हणून. कारण कित्याक हे सगळें जगभर तुमी पावयलें, तेका तुमकां आमी उन्हाच्या काळार तुमी हें सगळें कवरेज केलें आनी जगभर पावयलें, ताका लागून तुमकां देव बरें कर म्हणटा. पूण इतलो हो स्ट्रॉंग पठार आसा की हो कसोच वचपाक जायना. ताका लागून आमी मोठ्या प्रमाणात आनी लोकांक मोबिलायज करपाचो प्रयत्न करतलो. बेजिकली हांव बिलोंग टू ST कम्युनिटींतल्यान येयल्ल्या कारणान आमचे सगळे कम्युनिटीचे लोक हाका सपोर्ट करतात आनी आज पार्टिसिपेट जाल्ले. गेल्या एक 10 दिसां पयलीं जो हो मुवमेंट सुरू जावचे पयलीं वेगवेगळ्या गांवांनी 7-8 मिटिंगो आमी तश्यो घेतिल्ल्यो ह्या प्रोजेक्टा विशयी की असो आमच्या लोकांचो अन्याय जावपाचो आसा. ताका लागून तुमी सगळे जमात म्हणून काही प्रमाणात लोक हांगा आज जमिल्ले. सो हो विशय आमी गोंयभर पावयलात. पण हेजे पेक्षा प्रखर आंदोलन हेजे फुडें जातलें आयचे जो सिरी पळय जालें. आनी अशें प्रखर जातलें की तें हांगाच जावचें ना, तें गोंयभर जातलें. आनी मागीर गोंयभर जातलें तेन्ना मागीर तो कोणाचो कंट्रोल उरचो ना. कारण ह्या BJP सरकारान इतली मस्ती मारल्या, गुंडगिरी करून दादागिरी करून हे लोकांची जबरदस्ती करतात आनी लोकांक हे काबार करतात. ताका लागून आतां लोकां कडेन पर्याय उरुना, हेका तशीच रिएक्शन दिवची पडटली आनी हे लोक दितले. आतां ज्या प्रकारे लोक उलयतात ते त्यांची आतां सहनशील शक्ती सोंपिल्ली आसा आनी हें सरकाराक भोगचें पडटलें. आनी शेवटचें हांव सांगता की कोणी जर आजू बाजून तर लिपून रावले आसत
की आपल्याचो पार्टी सपोर्ट करतले, आपण पार्टीशी रिलेटेड आसात आणि आपले जी एक्शन घेतली हे एक्शन बी तुमचे आमीच घेतले सगळे लोक कळ्ळें न्ही. तुम्ही सगळे येयात आतां, हो गांव वाचोवया आणि गोंय वाचोवया आणि हेचे शिवाय आमकां पर्याय ना. हे BJP सरकारान लोकांक काबार केल्ले आसा. हरमल्यान आमी पयलें की जेन्ना पळय लोक भायर सरलो तेन्ना गव्हर्मेंट हारलो आनी तेणी जे थोडे हे आहा डिसिजन आहा ते फाटीं गेले. हांगासर कशें जातलें? हो तो अट आहा पळय एका मिनिस्टराचो तो तोच उरतलो. ना हरमलकरांनी बरें केलें. तो बरो प्रेशर घातलो, सगळे युनायट जाले, तांकां तेची पावर कळून दाखयली तांच्यांनी. हांगासर तेच जातलें. हांगासर बेजिकली जो मिनिस्टर आसा तो भरपूर हट्टी आसा, ताका भरपूर मस्ती आसात आनी तेगे तो करीत ते पसलां. आज पर्यंत कितें जालां तेणें जें केलां ताका पसलेलें आसात. कोणाक जे गुंड घालप, कोणाक मार दिवपाचें, जाय ते प्रोजेक्ट दिवपाचे. पण आज आमी हांव फोंडेच्यान येता, पण आज लोक थंय उलयताले, हांव एक्झॅक्टली काडूंक ना अजून तेजी इन्फॉर्मेशन, पण लोक थंय उलयताले की तुगेलो मिनिस्टरलो भावालो प्रोजेक्ट थंय येता म्हणून फोंड्या आनी तो पयलीं बायलेची गाडी चोरून गेले अशें लोक थंय उलयताले. पण एक्झॅक्टली म्हाका खबर ना, इन्फॉर्मेशन घेवपाची आसा. पूण इतलो तो थोडे ताका कांयच पडलें ना. तो फक्त डील करता, पयशे दिता म्हणटात की आमी पेपराचेर पळय तो पयशे दिता आनी तेजे कंपेन्सेशन दिता म्हणटात. इतले तेणे पयशे भरल्यात हे लोक ताका इम्पॉर्टंट ना, ताका फक्त पयशे इम्पॉर्टंट आसा. हे लोकांचो किंमत तो पयशांनी करपाक सोदता. पण आमकां पयशे नाका. आमकां आमचे भाटां, शेतां, कुळागरां, तळें, उदक हे सगळे डोंगर आमचे उरपाक. आमची हीच संपत्ती आसा आनी नॅचरल संपत्ती आमची संपत्ती आसा. हीच प्रोटेक्ट करपाक आमी झगडटा. मिटींग जाली, महासभा जाली, जे कोण येवपाचे आसले पळय ते येवंक ना, पावंक ना. तुवें उलो मारलेलो की तूं हें करपाक फोगीव करपाक भोगसणे दिवपाक म्हणून रेडी आहा म्हणून यो म्हणून, पूण पावंक ना. कितें दिसता? आतां कितें म्हणून सांगपाचें? तो झेडपीच्या पदरा खाला वचून न्हिदलो आसतलो, लिपलो आसतलो. आमी पळय कितले बायलो भायर सरून आयले, कितले आमची भुरगीं सगळे आख्खो गांव मेजॉरिटी दाखयली. आयल ना ते आयलता ताजें एक सोड. तूं आमचो आसून तूं आयल ना तें आमकां चड व्हडलें दुख्ख दिसलें. कितें का इतले कळकळीची विनवणी केली. तूं आमच्या रक्ताचो, तें काय आमच्या रक्ताचें न्ही झेडपी आयला तें. तूं कितें आयला? तूं आमचे हे सोडून तूं आतां तांचो जालो, तूं आतां बामण जालो अशें म्हणचें पडलां. ते म्हणटा की म्हजो संदेश. तुवें तेच केलें, दाखोवन दिलें सरळ की तूं ताजोच संदेश म्हणून. फुडें कितें हें अशेंच उरतले आमी हे जो पर्यंत आमच्या हाजेर जायना, गांवच्या हाजेर रावतली, अशीच रावतली, सोडची ना कळ्ळें. आनी फुडल्या फावटी हाका कोणाक तो जो ताजो संदेश आसा पळय त्या संदेशाक कशी बुद्धी शिकोवपा जाय ती आमी शिकयतली. तो तुमच्या हेजेर तुमी निर्णयाचेर कायम आसा. आमी मारपाकय जाणा, फोडपाकय जाणा, रक्ताय काडपाक जाणा. कितें आमी अजून पसून कितें संविधाना प्रमाणे आमी चलून आयिल्लीं मनशां. आमची केस कोर्टान आसा म्हणून आमी हांगा बसली कडेन आसा. आनी संविधान न मानणारी मनशां पळय कोण आसा न्ही ते भितर ते केलां पळय ते. I'm gonna go. Unity ball, I'm gonna go. I'm gonna go. Unity ball, I'm gonna go. Unity ball, Fire mara. Unity ball, Fire mara. Unity ball, Fire mara. Ek do. अजूनपासून ॲक्च्युली सकाळी ही महासभा झालेली आणि जायत्या जाणांक दिसलें की हो स्ट्रायक कामार घेतलो.